Guys, welcome back again on my channel Jason Max राधे राधे. आज पाहता म्हाका सरपंच खंय अरे पंच खंय खबरूच ना. एक म्हयनो खंटा जे हांवें अटॅच इमेजीस केले पळय आनी जी टॅगलायन हांव बरा ती गुगलार मारा, गुगलार न्ही युट्यूबार मारा, तुमकां न्यूज मेळटली. हांवें पास्टान एक व्हिडिओ घातलेलो, कालूच घातलेलो, तेजेरूय एक कंटिन्युएशन आसा. 13A 13B जो मनीस जो पॉलिटिशियन विश्वजीत राणेक सर म्हणटलो तो पॉलिटिशियन बीजेपीन लिंक जावन ते कशा पयशांचे फेरबदल जावन येयलेलो हा मनीस आहा. आनी हांव नांव सांगिना, तुमकां नांव खबर आहा, टॅगलायनीर आहा नांव, आनी बरें खबर आसा. मागीर ते स्वताच्या धर्माक सुद्दां विकता, स्वताच्या आपल्या मनशांक सुद्दां विकता. अरे तुमकां एक म्हयनो जालो खबरूच ना खडलें तें, आनी थंयची झाडां हे ते जमीन हे ते गेली तरी पूण तुमी आपूण नंबर काडटलो. आपल्यान PI फोन मारलेलो, PI म्हणपा लागलो बिजी. PI बिजी कितून आहा, काम कितें करता. आतां जर मिटींग म्हणटा पळय ते एक एक मिनटाचे एक एक हेचे काडीत न्ही जाल्यार तो PI थंय बिंदास बसलो आसतलो, AC खाता आसतलो. हे ते गव्हर्मेंट ऑफिसर जे कोण लागता पळय TCB हेका तेका ते सगळे विश्वजीत राणेले आहा. हें तुमकां खबर आसा, सगळ्यांक खबर आहा. गोंयान खंयूय लँड कटींग जाल्लें न्ही, खंयचे कुडक्या खंयचे कशा सेंटीमिटर सुद्दां कट जाल्यार विश्वजीत राणे खबर आसता. म्हणूनच तो TCB मिनिस्टर न्ही. गोंयान इतली जंगलां, इतले कितें रोड वायडनींग हे ते प्रोजेक्ट काडले आनी जंगलां झाडां कापली, ऑक्सिजन लेवल देंवलें, गरमी वाडली. हे तुमकां एक्सपिरियन्स जाता. काल पावस पडलेलो, आयज गरमी जाता, आनी अशें पयलू जायनाशिल्लें. आतां कितें जाता, ती थंडायत उरना न्ही, जमनीर ती झाडांच ना, सावलीच ना, वत येता ते उदक वयर व्हरता आनी ते एवापोरेशन जाता पळय तेन्ना ती वाफ लागता पळय तेच्या खातीर आमकां गरमी जाता. सूर्य आसूं या नासूं, रातच्या 2 3 सुद्दां गरमी जाता. ही पयलू जायनाशिल्ली. हे सगळें जे हांवें अटॅच इमेजीस केले पळय हे सगळे भोगस लोक आहा. जे पर्यंत ते बाय काल ते विदोल पेरेरा झगडटाले पळय आनी ते अशें उलयताले पळय तशें सगळ्यांनी उलोवन हेंचे सारकी पांयाची चपलां काडिना पळय आनी तेंचेर PIL घालून कोर्टान घालून तेंकां बिहायंड द बार्स घालिना पळय ते पर्यंत हे सुदरवपा ना. कित्याक हे सगळे पावराच्या भुकेर येयलेले आसा. आनी मागीर आमचेरूच डिफेमेशन केस येता. इवन दो वी आर लायक लर्न लॉट. हांवें तरी इतलो लिटरेचर वाचलेलो आहा जितलो विश्वजीत राणेन, जितले TCB मिनिस्टर जावन गेले पळय तेंच्यान तरी वाचूना. हाका बायट जायना, इतले बायट जायना, पूण आय कॅन अंडरस्टँड दॅट. whichever law they're linked with the land, they're linked with the human rights, they're linked with the preservation, what we say, जी आमची जंगलां राखपाक जितले लॉ आहा बरा तितले म्हाका खबर आसा. कितें हांवें ते वाचलें आनी अंडरस्टँड केला. बायट करपाचें म्हाका गरज ना. म्हाका आत्तां म्हाजो तो लॉचे बूक काडीत न्ही जाल्यार आत्तां हांव तो हें करूं शकता, तेंचेर PIL फायल करपाक शकता. पूण हांवें एकट्यान PIL फायल करून कांयच जावपा ना. जे पर्यंत थावजंड्स ऑफ PIL तेंचे अगेन्स्ट येतल्यो सुप्रीम कोर्टान या बॉम्बे हायकोर्ट जो गोंयान आसा तेंचेर येतल्यो ते पर्यंत ते सुदरवपा ना. आनी जजमेंट डायरेक्ट कशा सामके हायर ऑथॉरिटी जे पर्यंत तेंचेर कशा क्रायम इन्व्हेस्टिगेशन जायना, CBI इन्क्वायरी जायना ते पर्यंत कांयच जावपा ना. हें तुमकां कळोवंक जाय. हा व्हिडिओ चड वाडयना, पण हांव वायट दिसल्यार आय एम सॉरी, पूण तातूंतलो व्हिडिओ शेअर करा. हे पॉलिटिक्सांचे ज्यो कितें गेमी चल्लेल्यो आहा पळय त्यो बंद जावं गोंयान, आनी गोंयची नवी सुरवात आनी नवी स्टार्ट करपा खातीर नवे पॉलिटिशियनाक इलेक्ट करून हाडा, नव्या चेहऱ्याक इलेक्ट करून हाडा. जे पर्यंत तुमी नवो चेहरो, नवी सुरवात दिवपा ना ते पर्यंत कांयच बदलपा ना. आनी येता त्यो तुमच्यो 7 पिळग्यो ज्यो वाचोवपा खातीर जिंका जे रिसोर्सीस उरपा जाय ते केन्नाच उरपा ना जेन्ना पर्यंत तुमचें डिसिजन तुमी फॉर्म करिना. सो हांव व्हिडिओ चड वाडयना. थँक्यू फॉर वॉचिंग. राधे राधे.